आयज आमी ही बसका घेवची पडली. हे सुरू करता आसतना पयलीं तुमकां पत्रकार भावांक भयणांक म्हजो सलाम, कित्याक तुमी आमचो हो ताळो सगल्याक पावयता आनी सगलें जें कितें हिंगा घडटा आमच्या गोंयांत तें आमकां सगल्यांक कळटा. पूण सुरू करचे आदीं हांव एक विनंती करतलो. स्पेशली आतां जें कितें घडलां वो आमच्या चॅनलाचेर तावन एक धाकटोसो कुडको काडून तुमच्या मदल्या एक टीव्ही चॅनलान वायरल केलो. पूण ताका जे कॅप्शन्स दिल्या दे आर डिस्टर्बींग. आमकां विचारूंकूय बीन ना. आमचे जरी तर स्टेटमेंट जाय जाल्यार आमी सदांच उक्त्या मनाचे, तुमकां केद्याय वेळार तुमी जरी तर मागलें जाल्यार आमी उलयतात. पूण आमच्या चॅनलाचेर जें आहा ते सगल्यांक पब्लिकली उजार करतले जाल्यार म्हाका दिसता तुमकांय बीन तुमची एज फार एज जर्नलिजम इज कन्सर्न एथिक्स आसा. ती एथिक्स सगल्यांनी तुमी सांबाळची ही आमची विनंती. तर आनीक एक फावटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयल्यात देखून ह्या वेळार. आनीक जें कितें आतां ह्या दिसांनी घडलां, जो स्टेटमेंट आमच्या पात्रोण, आमचे ए फिरगोजेचो पात्रोण सांत फ्रांसीस शावेर, आनी गोंयांत सांत फ्रांसीस शावेराक भेटयल्ली पयली इगर्जी आमची चिखलेची, देखून जे आमच्या पात्रोणाचेर हो सांत फ्रांसीस शावेर गोंयचो साहेब ताचेर आड जे कमेंट्स केले, जी उतरां उलयलीं, ती आमकां दूख दितात. जरूय कोणेंय कितें उलयलें जाल्यार आमचो सांत धाकटो जायना वो कोणाचोच देव धाकटो जायना. देवाक प्रोटेक्ट करपाक आमची गरज ना, आमकां देवाची गरज आसा. देव आमकां प्रोटेक्ट करता. पूण तरी आसतना आतां हे इन्सिडेंट परतून परतून जावपाक लागल्या, देखून आमकां आतां उलोवपाक पडटा. नाजाल्यार आमी हेजेर खरेपणी उलोवपाचें पासून न्हू. हें चलता ताचेर फाटल्यान जो बॅकग्रावंड आहा थिंगा आमकां एक उक्तें जाता तें हें कोण तरी आपणाच्या पॉलिटिकल फायद्याक पासत हो एक डिवायड घालपाक सोदता आमच्या गोंयकारां मदें हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम. आनी बकरून आतां ह्या इन्सिडेंटान फाटलीं एक वरस भर हें चालूच आसा. जरूय गोंयकार हेका अजून पासून बळी पडना, देखून सगल्या गोंयकारांक म्हजी शाबासकी. जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, जावं मुस्लीम, आमी ह्या षडयंत्राक अजून पासून बळी पडूंक ना. आनीक आतां जे भाशेन आमचे गोंयकार उलयतात, हांव म्हणना कॅथलिक्सूच भायर सरल्या, वो हिंदूच भायर सरल्या, वो मुस्लीम भायर सरल्या, सगळे गोंयकार आयज रस्त्यार आयिल्लो आसा. कित्याक आमकां परतून परतून रस्त्यार येवपाक पडटा? जाल्यार हें जें षडयंत्र चल्ललें आसा फाटल्यान, हें षडयंत्र बंद जावपाक जाय. आतां तरी जाणा जावचें की गोंयकार एक आसा आनी आमच्या धर्मभेद घालून आमकां डिवायड करपाक कोणाच्यानूच जायना. तो मागीर भायलो जावं भितरलो जावं, कोण ताचो पॉलिटिकल फायदो काडूंक सोदता जावं, वो कोणाक हाडलेले आसात आमचे मदें हो डिवायड घालपाक, कितेंय जावं, आमी गोंयकार आमचे मदें डिविजन घालपाचें ना धर्माक लागून. देखून आयज ही जबाबदारी आमकां सगल्यांक आहा. बकरून आमचे विचून काडलेले आसा तांकां ही जबाबदारी आहा. आनी आमकां दिसलें आमचो विचून काडलेलो जो MLA आसा तो खंय तरी बेजबाबदार जालो. आनी बेजबाबदारी न्हूच फकत इतली ओगी रावपाचें इतलेंच न्हू, पूण ताच्या उपरांत जें कितें तो मिस्टर गौतम खट्टर उलयल्लो ताका ताणें एंडोर्समेंटूय दिलो. आनी हाचो आमी खर निशेध करता. आनी आमचो MLA असो, आमचो MLA म्हणल्यार ही इज रिप्रेझेंटींग अस एट द असेंब्ली. तो जेन्ना उलयता एज MLA ऑफ दाबोली जाल्यार ही इज टॉकिंग फॉर अस. आनीक आमी जें कितें तो उलयला ते माचयेर, आनीक गौतम खट्टर हो सांत फ्रांसीस शावेराचेर, गोंयच्या साहेबाचेर आड उलयला, ताका एक एंडोर्समेंट कसो ताणें दिला हाचो आमी खर निशेध करता. आनी जें ताणें केल्लें आसा तें ताणें विड्रॉ करपाक जाय. हो स्टेटमेंट खट्टराचो एक स्टेटमेंट आमकां दुखवलेलो आसा, जाल्यार दुसरे वाटेन आमचो आमदार जरी तर हे भाशेन उलयता आनी ताका प्रोटेक्ट करता त्या वेळार, जाल्यार ताचेरूय बीन आमकां दूख भोगलेली आसा. देखून आमी मागता आमच्या
MLA हे फाटी घेवचें जी स्टेटमेंट केला. Sorry at all. If that sorry was accepted, I would not have made a statement about our MLA. हांव तेजेर आड दुसऱ्या तेंचेर हांव आड उलोवंक ना. फकत आमचो मोविन गुदिनो आमचो आमदार. आय एम ऑल्सो वोटर ओवर हियर. सो सगळे वोटर आहा तेका रायट आहा आपल्या MLAचेर. आनी ह्या पासत ती सॉरी जी म्हणल्यार जशें शोगनान सांगला, आफ्टर सगळो बोवाळ जाल्या उपरांत प्रोटेस्ट भायर सरपाक लागले, मागीर तुमी एक एक लोक गलींतलो भायर सरता आनी कंडेम करता आनी तितून कंडेमनेशन ना. आनीक हे दोन तोंडाचे मालुणा भाशेन जालें. आयज तूं एक उलयता, फाल्यां दुसरें उलयता. यू हॅव टू स्टीक टू वॉट यू आर सेयींग. इफ तेका जरी तर दिसलेलें की खट्टरजी म्हणटा तो सारकें उलयल्लो आनी आमकां शिकोवपाक येयला and something that was done wrong by पक्ष म्हणलेले म्हाका समजोंक ना whether he is referring to political पक्ष or some other पक्ष. खंयचे पक्ष ते खबर ना, ते तेणें म्हणलेलें ना. पूण जरी तर इफ ही इज रिफरिंग टू पॉलिटिकल पक्ष, हेजेर इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर की तें जाल्यार तुमकां फकत इलेक्शनाचेंच पडलां. आयज जे नारी शक्ती आनी एक जे आतां प्रोटेस्ट चल्लेले आहा तेंच पडलेले आहा ओन्ली इलेक्शन. आनी द रियल इश्यूज दॅट आर दे आतां 39A आमचें गोंय पाड घालीत आहा. आनी आमच्या हिंगा चिखले दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेजर पाड पडलेले आहा आनी तितून भितर आमचो MLA आहा खंय आहा न्हिल्लेलो आहा दिसती पडना, ऑर ही इज प्रमोटींग इट. आय एम क्वेश्चनिंग. आयज जे आमकां वॉटर कॉन्टॅमिनेशन जाल्लें आहा जावं प्रभू वायलेटा आनी आतां न्यू कॉमेर्स जाल्लें आतां तास्तू म्हणलेलें, हे सगळे आनी प्लस आमचें जे पेट्रोल लिकेज जाल्ली, आमचे ग्राउंड वॉटर एक्विफर्स आर डिस्ट्रॉयड. हॅज द MLA इवन स्पोकन वन्स? कितें घेयला, एक्शन घेयला? कांयच घेवंक ना. सो असल्या संदर्भान हांव पळयता तें हे जर स्टेटमेंट ओन्ली फॉर इलेक्शन्स. ओके, आतां सगळे जे प्रोटेस्ट भायर सरले, इट इज नॉट जस्ट कॅथलीक प्रोटेस्ट. गोंयकार आयज उठलेलो आहा आनी ह्या पासत आयज मोविन गुदीन आनी ताजे बरोबर दुसरे आहा ते भियेल्ले आहा अशें म्हाका दिसता आनी भिवून हे स्टेटमेंट करपाक लागलेले आहा. नाजाल्यार हे सगळे ऑल द MLAs एंड मिनिस्टर्स आयज जे स्टेटमेंट करपाक लागलेले आहा ते पयले कित्याक येवंक ना? शोगनान विचारला ते भाशेन. यूथ इज आस्किंग दॅट क्वेश्चन. आतां कोणाक दाखोवपाक पडटा? आमकां दाखोवपाक पडटा. सो इट इज व्हेरी क्लियर फॉर अस की आतां ही जी क्रोकोडायल टियर्स जी शेड केल्ली आहा, इट इज ओन्ली फॉर इलेक्शन्स. एपीज करपाक. ओके, पयलीं दाखोवपाक गडे ट्राय केलें हांव उमक्या धर्माचो मनीस, आनीक जी उतरां उलयलें ती तुमी आयकल्या तुमचे कडेन आहा. आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट दॅट. तितूंतल्यान सान इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर वेर ही इज हेडिंग टू. तो कोणाक नाडपाक सोदता, कोणाक भुलोवपाक सोदता. ओके, आनी म्हणलेलें आहा यू कॅन फूल सम पीपल फॉर सम टायम, यू कॅन फूल सम पीपल ऑल द टायम, बट यू कॅनॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. आतां हो वेळ आयला सगळ्या गोंयकारांनी समजूंक. हे आमचे जे आतां जे पॉलिटिशियन आहा जाणी गोंयचे पाड घायला, पाड घालीत आहा. आयचो सरकार हे पाड घालीत आसा आनी आमचो निशेध जो आहा तो हे जे पाड घालता तेजेर. आमचो धर्म राखपाक आमी आयज हिंगा उलोवपाची गरज ना. आमच्या धर्माक गरज ना आमी टू बी द डिफेंडर्स ऑफ फेथ. ओके, आमचे सांत आहा तांकां सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयच्या साहेबाक आमची गरज ना टू डिफेंड हीम. तो तेज्या हेजेर सांत आमची तेका गरज ना, आमकां तेजी गरज आहा एज अ इंटरसेसर फॉर अस. म्हणटच आमचें हे युद्ध जे आहा, ही लढाई जी आहा ही धर्माची न्हू. आमी सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान, गोंयकार सगळे एक. पूण आयज जे आमचें गोंयचें पाड जाल्लें आहा तातूंतलें एटेन्शन कुशीन काडपाक ह्यो वस्तू चल्लेल्यो आहा. एकल्याक कोणाक हाडटा, मदें आमचो तो वेलिंगकराक हाडलेलो. आतां वेलिंगकराक गोंयच्या साहेबाचें टॉपीक कुशीन काडून मराठी दिल्ली आहा. एक एक टॉपीक वयर काडीत आहात. हे गोंयकारांनी आयज समजल्लें आहा. सगलो गोंयकार म्हाका दिसता आयज हें समजलेलो आहा की हे जे एक एक भायर सरता हे धर्माच्या मोगान न्हू, देवाच्या मोगान न्हू, खंयच्या सांताच्या मोगान न्हू, खंयच्या महाराजाच्या मोगान न्हू, पूण आपणाचें जो फायदो आहा पॉलिटिकल फायदो, आनी पॉलिटिकल फायदो घेवपाक फकत तांकां डिवायड करपाक जाय. आनी द डिविजन करपाक हो आख्खो प्रयत्न चल्लेलो आहा. सगल्या गोंयकारांक म्हजो सलाम, हिंदुआंक तशेंच कॅथलिकांक तशेंच मुसलमानांक, की आमी असल्या मनशांक जावं आमच्या आमदार मंत्र्यांक, आमच्या सरकाराक वो जे कोण फायदो काडपाक सोदता तांकां आमी वी हॅव नॉट अलाउड देम टू पूट दीस आमचे भितर ही झगडी करपाक आमी दिवंक ना. देखून सगल्या गोंयकारांक म्हजे सलाम आनी सगल्या गोंयकारांनी चतूर रावचें.
इसलिए हे बेबे एक एकलो वयर चडटा आनी आमचे मदें फुटी घालपाक सोदता तांकां आमी फुटी घालपाक दिवचे ना. आजून पासून आमी सायलंट आहा, ओगी आहा, पासेंस काडून आहा. पासेंस आमचें पिड्ड्यार कोन्न नाका. सरकारा लागीं मागता आमचें पासेंस पिड्ड्यार कोन्न नाका. आमचें म्हणल्यार गोंयकारांचें पासेंस पिड्ड्यार कोन्न नाका. आनीक सोंसूंक जायना. इनाफ इज इनाफ. सद्याक आतां तांकां भायर उडोवपाचें ऑर कितें म्हणटा तें सोशली बॉयकॉट करतले हे म्हाका दिसता शूड बी इंडिविज्युअल स्टेटमेंट ऑर इंडिविज्युअल डिसिजन. हेजेर आमी एज एन ऑर्गनायझेशन ऑर एज अ पॅरीश हेजेर आमी केन्नाच कोणूय पॅरिशनरांक पासून सांगचें ना बॉयकॉट कर म्हूण. पूण आमच्या पॅरिशनराक आमी सांगतले जें कितें घडटा तेजेर मातशें नियाळ करात, सारकें पळयात, अंडरस्टँड जावात आनी अकॉर्डिंगली जेन्ना वोट मारपाक जाय नोबडी शूड इन्फ्लुएन्स इट, नायदर द रिलिजियस लिडर्स नॉर द सोशल लिडर्स नॉर एनी एसोसिएशन. लोकांचें मत मारपाचें आहा तें आमी इन्फ्लुएन्स करपाक जायना. पूण जें कितें रॉंग आहा तें आमी कंडेम करपाक जाय. बिकॉज जें रॉंग पब्लिकली केल्लें आहा तें आमी प्रायवेटली येवन कंडेम केल्यार जायना. जे पब्लिकली केला ते पब्लिकली कंडेम करपाक जाय. ह्या पासत हांवें ते पब्लिकली कंडेम केला बिकॉज इट इज क्रिएटींग एक डिफरंट टायप ऑफ सिट्युएशन फॉर यंग पीपल. आयज आमचे यंग लोक यूथ आहा तांकां दिसता ना दॅट इज ओके वॉट दीस मिनिस्टर इज डुईंग इज ओके. ह्या वाटेन राव की आपण नांव आहा तें कॅथलीक पूण दुसरे वाटेन तूं सगल्याकूच उडी मारता, मदें तूं न्हेसता एके भाशेन, मदें तूं पुजा करता म्हूण दाखयता, इनफॅक्ट दुसऱ्या धर्माक भश्टायता. पूण हेजेर जर तर आमी कांयच उलयना जाल्यार आमचे यूथ आहा, भुरगे आहा ते समजतले की इन आर रिलिजन दॅट इज ओके बट इट इज नॉट ओके. आनी ह्या पासत हो स्टेटमेंट हो एक सॉर्ट ऑफ अ बॉडी मारची पडली ती हांवें पब्लिकली मारल्या त्या कारणाक लागून. मोविन गुदिनाक सकयल उडोवपाक लागून न्हू. आय हॅव नथींग अगेन्स्ट मिस्टर मोविन गुदिनो. पण आता जे करीत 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 आयले आहा ते अशेंच चालूच आहा एंड इट इज बींग रिपीटेड. हे फकत हे पावटीक न्हू, हेज्यावन पयलीं जायते पावटी केला, आमी ओगी रावल्या. एंड द यूथ हॅव क्वेश्चन्ड अस वाय चर्च इज नॉट टॉकिंग अगेन्स्ट इट, वाय चर्च इज नॉट कॉलिंग द अटेन्शन. तेकाच व्हरून तिका मुखार कित्याक बसयता, तेका कित्याक हें करता. वीच द यूथ हॅव टू नो, नो चर्च इज नॉट एक्सेप्टिंग इट. वॉट इज रॉंग इज रॉंग आनी पब्लिकली जें कितें रॉंग केल्लें आहा तेका पब्लीक कंडेमनेशन आसपाक जाय. दॅट इज वॉट आय हॅव डन. एक्शन आनी हें तें म्हाका दिसता हें रिलेटेड ना. पयले सुवातेर जशें आतां एडवोकेट रिझेरियान म्हणलां तो इन्सिडेंट आनी हो इन्सिडेंट प्लीज डोंट कंपेर. आनीक इवन आतां परतून परतून एक एकलो थिंगा हेजेर मिडियाचेर उलयता आनी परतून परतून म्हजें नांव काडटा. आय हॅव अ सिरियस ऑब्जेक्शन टू दॅट बिकॉज दीज आर टोटली टू डिफरंट केसीस. आनीक म्हजी केस आहा तितून ऑलरेडी हाय कोर्टान दिलें, ऑर्डर दिली तुमी ती घेवन वाचची, लोकांकूय धाडची. ही शट केस इज शट. तेजेर हांव मुद्दम कित्याक उलोवंक ना, म्हाका तेजो आनीक एक वर्ड चडोवपाक नाका आसलें. पूण कोर्टान जें कितें काय बरी ऑर्डर दिल्ली आहा तितून ती वाचीत जाल्यार तुमकां कळटलें वेर एक्झॅक्टली लायज द डेविल. पूण हांव तें कंपेर करपाक सोदना. म्हाका बेगीन बेगीन ते अरेस्ट करपाक येयलो. म्हाका पयलीं सद्याक अरेस्ट करूंक ना. ओके, तेंय बीन मातशें क्लॅरिफाय करता हांव, कित्याक परतून परतून तेंच उलयता. फादर बॉलमॅक्साक रोखडोच अरेस्ट केल्लो, रोखडेंच हें केल्लें ना. म्हाका अरेस्ट करूं ना. म्हाका बेलूय बीन मेळ्ळली, एंटिसिपेटरी बेल मेळ्ळली. आनीक रोखडीच केस जावन हायकोर्टान ती काडली आनी कॉश केली, भायर उडयली. म्हणटच हे दोन कंपेर करप म्हाका दिसता सारकें न्हू. That last year, in the year, you will recollect that last year, in the year 2025, a cabinet minister from Madhya Pradesh had referred to a decorated Indian army officer who led the Operation Sindoor, Colonel Sophia Qureshi, as a sister of terrorists. It was a very sad day for the country, and this statement was even condemned by the highest court of India. Today we are gathered here to condemn a similar remark
against our Saint Francis Xavier, who is the most revered and a beloved saint of Goa. He is also the spiritual patron of our Chikali Church, which is the Saint Francis Xavier Church. It pains us more because as Goans, we revere Saint Francis Xavier for a very different reason. Because he is a protector of Goa and a uniter of Goa, as his decennial expositions draw pilgrims from across religions from all over the world. We strongly feel that the remarks made were vile, bitter, and gutter level and clearly motivated towards a divisive society. Also, the fact that such remarks were made under the open patronage and deliberate complacency of three sitting MLAs of the Murmugaon Taluka is something that we as citizens should not overlook. Our endeavor today, led by our parish priest, Reverend Dr. Bolmex Pereira, is to save society from such aggression, and we welcome you and look forward to an engaging session. I am Advocate Hizaria Pashigo and a member of Chikalim Youth Farmers Club. So I've observed that whenever there is a derogatory statement made in public or whenever there is a hate speech, okay, there is this portion of media and public that will always try to recall Father Bolmex's issue up. So this is unfair and also misleading because it does not reflect to the exact or the issue that is in place, and it tries to create confusion right here. So as of Father Bolmex's statement that he had made it was respectfully made, and it was with appreciation, and as of what it did not have any derogative statement. As of what we have, the second part of the statement that was made earlier, it was more of Father Bolmex's opinion, and opinion should be acknowledged as fundamentals of freedom of expression as citizens of India. Okay, that comes under Article 19, as well you know. It is also to be noted that this is a judgment. This is not me speaking. So the High Court of the Honorable High Court of Goa, it has stated very clearly, and after very crucially examining the case that was before it, it has stated that there were no derogative statement made by Father Bolmex, and it has quashed the FIR against Father Bolmex, stating that it did not find any constitute of derogative statement. So this has established Father Bolmex's innocence, and it has also affirmed that there were no wrongdoings, and it is not me speaking, it is clearly the judgment. If you all want, you can read it, it's available everywhere. So we would humbly request the sections of media and public very respectfully that do not try to refrain from invoking Father Bolmex's name whenever there is a genuine case of public hate speech or derogative statement, because firstly it misleads from the actual issue, and it also causes harm to the individual whose name has already been cleared legally and conclusively has been indicated. So let's try to protect that, and also urging all the stakeholders to uphold fairness, accuracy, and responsibility in public discourse, and to respect the findings that have been put forth by the Honorable High Court. Thank you. आनीक हांव पॅरिशनर ह्या फिरगोजेचो. म्हाका बाल्टिमोर ह्या इगोजेन दिला. I was born in this village. I was baptized here in Saint Francis Xavier's Church. आनीक आमी भुरग्या बरोबर वाडला, आनी 3 तारीख फेस्त येता म्हणल्यार आमची सारकी उमेद, कित्याक धाकलो आसतना म्हाका एकूच शर्ट मेळटालो वर्साक, डॅडी दितालो, ते जाल्यार गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक. सो आय एम इमोशनली टच्ड टू दीस फिस्ट एंड इमोशनली टच्ड टू द सेंट. आनी जेन्ना आमचे काळीज सारकें कोणाक तेकोन आहा तेका कितें म्हणलें जाल्यार आमच्या काळजां दूख जाता. आनीक भोव करून आतां आमच्या घरांत केन्ना झगडीं जाता, आमचे गोंयकार आमकां केन्ना कितें म्हणटाय, गोर म्हणल्यार हांव गोंयची खबर करता, जेन्ना आमकां कितें म्हणलें जाल्यार आमी ओके म्हणटाय, घरांत झगडीं जाल्या. आतां हो कोण शेजारी, हो भायलो पयसुल्लो कोण येता आनी आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट करता, एंड विदावट एनी प्रॉपर नॉलेज. कितली स्टेटमेंट आहा, तेजे ओल्ड व्हिडिओ पळयले,
कसले कसले उतराक आयले तेणे कसले कसले इन्सिडंट जे गोंयांत जावंकूच नाय केन्ना हिस्ट्री ताका खबर ना तरी पूण तो व्हिडिओ करता कित्याक फकत तांकां ते थोडे व्ह्यूज एक्स्ट्रा मेळटाय आनी पयशे चड मेळटाय म्हणून घडये कोत्ते आसतले पूण तो येयलो बायलो उलयलो गेलो आमच्या गोंयकारांनी जेणे हाडलेले ताका ते तेजे स्पीच एप्रिशिएट कोत्ताय हांव भुरगेपणासून आयज पासून एक पासून गणेश चतुर्थी चुकोवंक ना आमगेल्या हिंदूच्या घरांनी हांव वयता एवरी गणेश चतुर्थी तेंच्या बरा विसर्जन आमी नाचताले पासून सो दीस इज वॉट रिलेशन इज देर बिटवीन डिफरंट रिलिजन्स आमी मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव पळयनाय गोंयकार सगळे फेस्तांक आनीक कितें आहा तेन्ना एकामेकांगेर वयताय बट दीस इज क्रिएटिंग डिविजन अमंग अस एस्पेशली सेंट फ्रांसीस झेवियर टच करप म्हणजे फकत क्रिस्तांवाचे सेंटिमेंट्स दुखनाय हिंदू भाव भयणा मुस्लीम भाव भयणा सगळ्याचे सेंटिमेंट्स दुखताय कित्याक डिसेंबरान तुमी फेस्ताक पळयला ओल्ड गोवा लाखांनी लोक येता सो दे हॅव हर्ट ईच अँड एवरी गोवन अँड वी कंडेम दीस आनी स्पेशली आय कंडेम ऑल द 3 MLAs who were present on the stage तांकां वोट फकत एकूच सायडीनच्यान पडोन जिखनाय मे बी दे हॅड थॉट की थिंगा स्टेजीर उलयले कोणाक कळपाना टुडे इज सोशल मिडिया वर्ल्ड सो सगळ्याक कळ्ळें आनी तेंचे व्हिडिओय भायर सरले आनी सगळ्याक कोण कितें उलयलें तें कळ्ळें सो हांव मागता तुमी फकत वोट मागता तेन्ना आमचे बगले येताय आनी मागीर दुसरे विसरताय सगळ्या लोकांक सो डोंट एक्ट एज अ इंडिविज्युअल तुगे पर्सनल कितें तें तुमी दवराय पूण सगळे तुजे वोटर आहाय तांकां इक्वली मान दियाय ईच पर्सन आमचे कॉन्स्टिट्यूशन दिता आमकां रायट ऑफ फ्रीडम ऑफ आमचे देव मानपाक सो आमी खंयचोय धर्म जावं केन्ना तांकां हार्ट करचें न्हय आनीक तिगूय MLA कडेन मागता तुमी ऑलरेडी आपणाचे स्टेटमेंट दिला सेंटिमेंट्स हर्ट जाला म्हूण पूण जे कितें तुमी स्टेटमेंट केला आदी ते तुमी परत घेवचे आनीक फेर अँड जस्ट तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावन जाय ते सारखे लॉआ प्रमाणे तांकां शिक्षा फाव करची असिस्टंट सेक्रेटरी पॅरिश फेस्टिवल कावन्सिल चिकालीम आमी सगळे एकठांय जाल्यार हो इन्सिडेंट जो घडलो तिलेक मैदानाचेर ताका कंडेम करपाक ना ह्या इन्सिडंटान 3 आसाय पयलो पार्ट म्हणल्यार तो ऑर्गनायझर्स दुसरो पार्ट स्पीकर्स आनी तिसरी पार्ट people who were present to listen to the speaker. Now first part going to the organizers. Now organizers have a big role. आम्ही जायते इव्हेंट आम्ही करता तेन्ना आम्ही प्लॅन करता आनी जेन्ना प्लॅन करता तेन्ना बारीकसायेन तो स्पीकर उंच गावचो ताजे बॅकग्रावंड कितें हें आमी नोट करून आमी मुखार हाडटा तर ह्या ऑर्गनायझरांनी सॉरी म्हणलां इज इट इनफ We have to go one step further, cooperate with the police authorities and tell them all the details of the event. Then only it will be a help for the police and for the public also. Now regarding speaker, I don't have to tell. It is viral. What he has spoken, I don't want to repeat it. So third, I'll come to the people who were present on the dais. Now people who were present on the dais were 3 MLAs. One of them was the minister. आता कितें जाता जेन्ना लोकांनी कितें म्हणूं आमकां तितलें दूख लागना पूण आमचोच MLA दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो आमदार आमचो मिनिस्टर जेन्ना तो उलयता आनी तेजे लास्ट स्पिचीन तो ताका एंडोर्स करता फादरान बॉल्मसान सांगलें तशें तें आमकां दुखवलें आनी आमी मागता आमी सगळीं मागता की मोवीन गुदिनो प्लीज विड्रॉ युअर स्टेटमेंट आनी हो स्टेटमेंट विड्रॉ करून आमकां फुडली पाथ दाखय हेजी हो कंडेम कर हो इन्सिडंट कंडेम कर दॅट विल बी बेस्ट पार्ट ऑन यू कंडेम द इन्सिडंट विड्रॉ युअर स्टेटमेंट कंडेम द इन्सिडंट अँड गिव अस ट्रस्ट so that we can go a step further and continue with our life. Thank you. Of this parish and the president of the Chikalim Youth Farmers Club. जेन्ना सोशल मिडियार ही पयली पावट व्हिडिओ पळयलो गौतम खट्टर नांव केन्नाच आयकूंक ना
खूब दुखवलें कित्याक तो जे परी उलयलो आमच्या सांताचे परवी म्हाजेच न्हू कोण पळयलो तितल्यांचें रगत शिजलें तो कितें उलयलो म्हूण हांव तेजेर आनी कांयच उलोवपाक सोदना कित्याक असले जायते लोक येताय उलयताय आनी वयताय सगल्यांक तर आमी घास दिवपाक गेल्यार कांय फायदो ना कित्याक आमचो सांत केन्ना ल्हान जावचें ना तेजे थ्रू बट म्हाजो फर्स्ट क्वेश्चन इज टू द ऑर्गनायझर्स हे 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 गौतम खट्टरान सोशल मिडियाचेर आख्खे सोशल मिडिया तेजी हेच हा हेट स्पिचीज हा जाल्यार तुमचे असले पवित्र दीस जो दीस आलो सेलिब्रेशन आलो येदो व्हडलो उत्सव केलो तुमी जाल्यार असल्या मनशाक तुमी ते चीफ गेस्ट ओ स्पीकर म्हूण हाडटाय म्हणल्यार तुमचें मौन हुया जो मनीस लोकांच्या तोकलेनी पॉयझन घालता ते तुमकां त्या मनशाक गोंयान हाडून व्हडलो वाकाडून ताका प्लॅटफॉर्म दिवन उलोवपाक तुमकां ते येता आनी तुमी म्हणटाय लायक वी डिडंट न्यू वॉट ही वॉज स्पीकिंग वॉट रिसर्च डीड यू ऑल डू बिफोर ब्रिंगींग हिम टू गोवा did you all wanted to have the law and order situation? Was it this planned in your head? I think first the organizer should be more responsible because knowingly, it is not the first time he has spoken. Knowingly on social media, all his handles, he has been speaking this venom. He has been instigating people, and still you all gave him a platform to speak more. So first, the inquiry should be done on the organizers. What was their intention? Bring him over here. Was he a paid celebrity to create this situation over here, or it was a coincidence? But I don't feel, knowing he has a past of speaking this, I don't think at all this was a coincidence. Again, I say I don't want to speak about that person. My second, you know what? Amka chot dukawla te as amcho amdar. You know, end of the day, end of his speaking, and मागीर आमचो आमदार गेलो उलयलो आनी तो ताका जस्टिफाय कोत्ता की ते ह्या रिजनाक लागून ते रिजनाक लागून तेणे इश्यू उलयला म्हूण लायक म्हणल्यार तूं ताका आनी उत्सव करता कितें बाबा तूं आनी उलय म्हणून वेन यू डिडंट कंडेम्ड वॉट ही स्पोक तुका रेस्पेद आसपाचो जाल्यार तूं ते 3 आमदार आसलेले थिंगा एनीबडी कोणें ताका लायक स्टॉप केलो जाल्यार जेन्ना मवीन गुदिनो condemn केलो स्टेटमेंट what he said in his statement we tried to stop him and because to order the law and order situation आमी we didn't do a forceful stop करू ना हांव म्हणूंक सोदता 80% तरी लोक थिंगा आसलेलो न्हू तो तुका एप्रिशिएट करतालो कित्याक आमचे गोंयकार लोक हे रिलिजनाचे पॉलिटिक्सान केन्ना पडना ते तुका एप्रिशिएट करता लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन इनडायरेक्टली तुवें करपाक ट्राय केलें ते दिसता कित्याक तूं उलयलो जी तुवें ताका आनी 2 उतरां म्हणली ताका आनी वाकाणलो तुवें तो कित्याक उलयलो सो तुवें थिंगा लॉ एंड सिट्युएशन करपाक ट्राय करतालो काय तूं हेच म्हाजें हें आहा सेकंडली इतले दीस why is now every minister like Daji Salkar or Sankalp or Mavin Govidino who was present at the situation is condemning now? Why is that later on? Why was not that done before? Why only people had to protest and then only this clarification came from you all that you all are sorry for what you have sent? So I really feel like आम्ही ते थोडे आमदार आसले स्टेजीर तेमी देवाक पासून विकला सो तांकां देवाचें आनी कांय ना तांकां फकत लोक जाय फकत आपली पॉलिटिक्स मायलेज घेवपाक सो मे बी त्या रिजना लागून तेमी सगळ्यांक लोकांक हॅपी करपा लागून तेय योगी रावल्यान आपूण बिकॉज त्या जेशी बसलेले स्टेजीर ते सगळे रिलॅक्स्ड आसलेले कोणाकूय दिसूना वायट दूख दिसना सो हो म्हाजो निशेध जे कितें ते उलयल्या ते आनी येस दे हॅव टू कम एंड apologize. If they apologize, that would be really grateful because they as a leading members of the parliament, we respect them. They have to be an example. As हेच करून आमी फाटीत वयतले मुखार केन्ना पावतले एज यूथ दुसरे देश मुखार पावले आनी आमी अजुनूय रिलिजनाचेरूच पॉलिटिक्स करताय डिफरन्शिएट तेच करीत हाय जाय हें स्टॉप जावपाक जाय आमकां परतून हे रस्त्यार येवपाचे आमकां उमेद ना थँक्यू Tú